सांकवाळे सांज जे वाजाचे फेस्त आणि नवेना बरे रितीन जाऊचे म्हण कुठ्ठाळेचो आमदार अंतोन वाज हांच्यांनी आपल्या कार्यालयात सरकारी अधिकाऱ्यांची बसका आपयली. सांज जे वाजाचे फेस्त 16 जानेवारीक जावपाचे आसा. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. लेटर केले जे आमचे तुमकां खबर आसा एवरी इयर 16 जानेवारी सेंट जोसेफ आसा जे आमचे आमी फेस्त मानयतात आनीक 7 तारीख जी नोव्हेना स्टार्ट जाता आनी 16 तारखेर तशें फेस्त जाता ताका लागून हो एरेंजमेंट करपाक आयज आमी सगळे हांगासर आमचे जे डिपार्टमेंट जे लागता जावं DSP डेप्युटी कलेक्टर फायर मागीर ट्राफीक पुलीस बाकी सगळे आमचे डिपार्टमेंट हांगासर आयज येयल्ली आनी ताका आमी डिस्कशन केलां जे इतली वर्सां आमी बरे भशेन आमी जे फेस्त जे आसा तें आमी बरे भशेन मानयलां आनी लोकांक आमी जाता ते भशेन सदांच जे ऑफिसर आहाय ताणें कॉपरेट जालां आनी म्हाका दिसता ह्योय वर्सां ते बरे भशेन कॉपरेट जावन आमचें जें फेस्त आसा तें बरे भशेन जातलें आनी हांव सदमत जे आमचे सगळे गोंयचे जे आमचे लोक आसा तो आमचे जे फेस्ताक येवन आमचे बरे भाशेन लोक बरे भाशेन घरा वयतलो सो आमी ताका रेगुलर बंदोबस्त तांकां दिता आनी ट्रॅफीक अरेंजमेंट बंदोबस्त सगळे घालतात आमी आनी जाता तितके लिस्ट इनकन्विनियन्स करतले फ्रॉम आवर सायड फॉर द DOTs कोण येता तेका मिसाक बी येता आनी आमचो अरेंजमेंट सगळे दवरतले जे दिसा टायमींग आसा ते प्रमाणे आमी सगळो स्टाफ घालून आमी सगळ्यांक पीसफूल करतले प्रॉब्लेम कांय जावंक दिवचे ना अशें आमचे तांचे रिक्वेस्ट आसा आनी आमी ताका फूल सपोर्ट दितले फ्रॉम आवर सायड Required in view of the Novena and the feast. The Novena is starting on the 7th, goes up to 15th, and the feast day is 16th. So we always write so many letters, correspondence to the government officials, and this is the first meeting our sir has organized so that everybody knows who's doing what and it's beautifully organized. So we expect a beautiful cooperation from this whole the mechanism of the government and we hopefully think that everything will go fine. Thank you. Novena starts from 7th of Jan, the feast 15th of Jan. And then again now morning and evening in this session then we have traffic police deployment. भितर तेच्यान पार्कींग लॉट बी आयडेंटिफाय केल्ले आसा सो आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्ली आसा ते क्लीन बी करून सारकें मार्कींग करून प्रोपर इल्युमिनेशन बी करपाचें आनी सफिशियंट स्टाफ वील बी ट्रॅफीक स्टाफ वील बी डिप्लॉयड फॉर दीस प्लेस एंड फॉर द नोव्हेनास तुमकां एडिशनल स्टाफ बी घालपाक लागला आयतारच्या दिसाक बी चड गर्दी आसा तुमी एका दिसा चड तेन्ना फादरान अशें रिक्वेस्ट केलां की संडे मॉर्निंग चड लोक येवपाची पॉसिबिलिटीज आसा डॅट टायम वी वील आस्क फॉर मोर स्टाफ फ्रॉम दी अदर ट्रॅफीक सर्विसीस थँक्यू सर